केलो आहा ओके चेक निगेटिव्ह आसा तांकां आमचे काय प्रॉब्लेम समजा भितर पॉझिटिव्ह असल्यार तुमी कितें करतले, कशें चॅक करतले? नो हे आमी थर्मल चॅक करता आणि तेंचे कडेन सर्टिफिकेट आसा जाल्यार ते चॅक करता. आतां हो इश्यू असो आहा की ते मिक्स येयलेत न्हू. हय आता जी बस येयले ते बस खंयसून येयले येयले? म्हणटकूच हांव येवच्या पयलीं येयल्यात ती. बरोबर. तू जॉईन जावच्या पयलीं हय हांव आतां नवो जॉइन जाला. ती बॉम्बेच्यान येयले. बॉम्बेच्यान येयले. आतां ते सगळे मिक्स येयल्यात वांगडा. आतां ते डिस्कस करचे पडटले म्हाका हायर वचून. कितले पॅसेंजर आहा टोटल? ना ताका काय खबर ना. ना कितले आसा टोटल? 11 आसा. आउट ऑफ दॅट 9 जाणां कडेन सर्टिफिकेट आसा आसा. ओके. पुरिल्ल्यां कडेन ना म्हणटकूच आमकां आतां मातसो हे पयशे मातसो डिफिकल्ट आहा. असले हेका आमी वयरसून गायडन्स घेवचे पडटले. जे निगेटिव्ह आहा तांकां धाडूंक मेळटा काय ना, हां हय और तेंच्या बरोबर पॉझिटिव्ह बी आहा ताका लागून आनी कितें गायडलायन्स आहा जाल्यार पळोवचे पडटले. सारकें. तो बरें होल्डार करता. आता ही बॉम्बेसून बस येयलेली आसा. येता आसतना काही लोकांकडे पॉझिटिव्ह ना म्हणून तेंचे कडेन नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट आसा. काही लोक भितर पॅसेंजर बसलेले आहा ते सर्टिफिकेट घेवन येवंक ना. आता एक भितर बसीचो एटमॉस्फियर जो आसा जी एरिया जी आसा न्ही, पॉझिटिव्ह हो तुका व्हायरस हो 100 मिटराचो हो वयता म्हणून अशें अख्खे आमचे गोंयकारांक आख्खे जनतेक खबर आसा. आतां जालां कितें, बसीन जो निगेटिव्ह आसा तो सर्टिफिकेट आनी जो पॉझिटिव्ह आहा ते एकामेकाक ते बसीन सिटाचें अंतर कितलें आसा, लागींच आसा. पूण पॉझिटिव्ह ना म्हणून कोण घेवन येयलेले आसा न्ही, तांकां कदाचित जालें जाल्यार आनी ते जर येवन आपल्या फॅमिलीक परत मेळटले. हेजेर आतां सरकार कितें करता, हांगा म्हणटा स्ट्रीक आसा म्हणटा, हांगा थर्मल टेस्ट करता आनी सोडटा. थर्मल टेस्ट करून सोडटा आनी आमचो गोंयचो माननीय मुख्यमंत्री आनी हेल्थ मिनिस्टर सांगता की आपूण हांगा स्ट्रीक करता म्हणून. कितें स्ट्रीक केलेलें आसा हांगा आमचे पुलीस भाव रात दीस हांगा उबे करतात. हांगा कसलीच वेवस्था ना सरकारा कडल्यान. रस्तो फोडून दवरलेलो आसा. हे पत्र्याची शेडी घातलेली आसा. आनी आतांचे हे दिसांनी हांव माननीय मुख्यमंत्र्याक सांगता आनी हेल्थ मिनिस्टराक सांगता हे पत्र्याच्या भितर ते बसूं शकता काय म्हणून. हे आमचे गोंयचे भावांक हेच पुलीस अधिकारी फटयतात. ते सबंद रातभर आनी दीसभर ड्युटी करतात गव्हर्मेंट ऑफिसर. कदाचित कोवीड पेशंट तांकां येवन आपटलो, हे आपले फॅमिली वचून मेळटले. पुलीस भाव आपले फॅमिली ते रातचे वयतले. एक सपोज एक आमचो एक पुलीस भाव आसा आनी तेजे भुरगे ल्हान घरा कडेन जर आसा आनी ताका आपल्या पेरंट्साक पळयना फुडें पुलिसांक दिसतले घरान वचना फुडें आपल्या भुरग्याक घट धरूंक जाय म्हणून. फाल्यां सकाळीं आमच्या भुरग्यांक जर तेंचें कितें जायत जाल्यार हो आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन कांयच प्लॅनिंग ना. खरोखरच कांयच प्लॅनिंग ना. आनी हांगा येता वयतात. आमी आतां 1 वर पावण वर जालें हांगा आसा पळयतात की हांगा म्हणटा ते थर्मल टेस्टिंग करून भितर सोडटात, सर्टिफिकेट काडटात ते आनी मोबायलाचेर दाखयतात. आनी आतां एक गाडी गेले हांगा कावन्सील क्वॉलिटी म्हणून जे नुस्त्याची क्वॉलिटी म्हणून जे करता तेणी RTO व्हरून आपलो RC बूक दाखयलो आनी थंय व्हरून ताका पेपर व्हरून दाखयता. गाडी उगडून म्हणटा ती कांयच पळयना. कदाचित भितर ड्रग्स व्हरों शकता आनी कितें व्हरों शकता. आनी हांगा कितें कसलें तुमचें चॅकींग आसा. आमी अर्द्या वरा भितर आमकां सगळें कळ्ळें हांगा कितें चल्लेलें आसा. हांव खंयच्या पुलिसांक ब्लेम करिना, गव्हर्मेंट ऑफिसांक ब्लेम करिना. पूण हांगा म्हणटा ते स्ट्रीक म्हणटा ते कांयच ना. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गोंयच्या लोकांक आतां आमी हांगा आनीक हाडून त्रासान घातले. हांगा स्ट्रीक चॅकींग म्हणटा ते BJPचे सरकार कडेन कांयच ना. गोंयचे भाव आमचे परिणाम येता. आतां हेका जबाबदार कोण? असलेच चॅकींग आसा म्हणून हे जबाबदार. मागता हांव गोंयच्या सरकारा कडेन तुमचे कडेन उपाय जाता जाल्यार गोंयचे CMान आनी हेल्थ मिनिस्टरान तेजे MLA आहा न्हू एक दीस हांगा रावन चॅकींग करपाचें आसा जाल्यार कोण पळयात. कोण येवचें ना. असले कामाक कोण फुडें सरना. पूण पुलीस गव्हर्मेंट सर्वंटाक तुमी त्रासान घालून आनी पयलेच आमचे गोंयचे जनतेक हे त्रासान घालतात. स्ट्रिक्टनेस म्हणटा ते अजिबात कांय ना. आमी पळयलां आतां ह्या हांगा पत्रा देवी बॉर्डरीचे इतले आहा. आतां म्हाका खबर ना चोरला घाटाचे कितें ते सायडीन येता आसतना कितें आसतलें आनी खंयचे बॉर्डरीक कितें आसा कांय खबर ना. पूण चॅकींग म्हणटा ती स्ट्रिक्ट ना. महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान एकदम स्ट्रिक्ट केलेलें आसा. पूण गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन स्ट्रिक्टनेस म्हणटा ते अजिबात कांय ना. तेंचे फॅमिली जाय थंयसर भोंवतात, जाय थंय येतात. मागता हांव गोंयच्या सरकारा कडेन बेगींतल्या बेगीन हेतून तुमी लक्ष घालपाचें आनी गोंयच्या जनतेक आनी त्रासान घालपाचें ना.